Haven, fully furnished studio apartments at Nerul, Coco Beach, North Goa, starting from 62 lakhs, get a short rental up to rupees 20,000. Terms and conditions apply. जसे म्हटले की मडकय मतदारसंघभर सगळे रस्ते हे हॉटफिक्स मार्च पर्यंत जातले. ऑलरेडी दुर्बाट पंचायतीन कंप्लीट जाल्या, पूण जे उरल्या ते सगळे रस्ते इन्क्लुडींग बस स्टँड सराउंडींग हे मार्च 2023 पर्यंत सगळे हॉटफिक्स जातले. बस स्टँड केन्ना पर्यंत जातलो रिनोवेट? बस स्टँड मार्च 2023 पर्यंत सगळो प्रोसेस जातलो आणि त्यानंतर ताचे बिल्डिंग करपाचें जे काम आसा ते सुरवात जातली. सध्या बस स्टँडाचेर रिनोवेशन चालू ते रिपेअर काम चालू आसा. काम ऑलरेडी चालू जालां ते आनी करून आनी वेगळे करतले काय? रिपीट करपाचो प्लॅन आमच्या आमदाराचो आसा, कारण फुडली जशे हो बस स्टँड एक 25 वर्सां खातीर प्रोविजन करून केल्लो. सध्या 20 लाखाचें काम चालू आहा रिनोवेशन फक्त वयले स्ट्रक्चर हे आसा, पूण जर सगळो जर हे वाडटा आसत जाल्यार नक्कीच ताचो प्लॅनिंग करून, म्हणजे जर गरज आसा थंयच वाड जातली. म्हणजे आतां केन्ना ते सगळे डेमोलिश जातले अशें ना, पूण जर गरज आसा वाडोवपाची किंवा आनी कितें जर तातूंत नवीन टॅक्नोलॉजी यूज करून जर कितें बसीं खातीर सोयी जातल्यो जाल्यार त्यो वापरून नक्कीच बरो बस स्टँड करपाचो आमचो आमदाराचो प्रयत्न आसतलो. मडकय मतदारसंघात जो एम्प्लॉयमेंट विशय आसा ताजोय आमदारान ताजी योग्य अशें प्लॅनिंग केलां. मडकय मतदारसंघात 2 इंडस्ट्रियल इस्टेट येता, कुंडय आनी मडकय. हातूंत ज्यो एम्प्लॉयमेंट जनरेटींग इंडस्ट्रीज आसा तांकां प्रोत्साहन दिवपाक, तांकां जी कितें मदत लागता किंवा ती इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं, पावर इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं, रोड्स आसूं किंवा इतर इन्फ्रास्ट्रक्चर लागता तोय दिवपाचें प्लॅनिंग जे इंडस्ट्रीज जर मुखार येता जाल्यार तांकां दिवपाचो प्रयत्न आमचो आमदार करतलो, हातूंत मात्तूय दुबाव ना. त्याच बरोबर ट्रस्टा तर्फे आमचे फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं शिक्षणा खातीर, कारण शिक्षण नासल्या शिवाय जॉब मेळप हें शक्य ना, तर शिक्षणा खातीर जे कितें मदत लागता ती आमची चालूच उरतली आनी जेणे करून बरे लोक, बरे भुरगे आमच्या मतदारसंघान घडटले. जो डेव्हलपमेंट आमकां दोळ्या मुखार दिसता हेच्या व्यतिरिक्त फाटलीं 23 वर्सां आमच्या आमदारान एक मनीस घडोवपाचो प्रयत्न केला. हातूंत आमकां एक अभिमान आसा, कारण प्रत्येक डेव्हलपमेंट हो रस्तो आसूं किंवा ब्रीज आसूं होच इम्पॉर्टंट असो ना, पूण एक मनीस जर घडटा, एक बरें शिक्षण जर गांवांत तयार जाता जाल्यार नक्कीच ताचो उपयोग सगळ्या गांवकऱ्यां मुखार जाता. तर हे सगळ्यांनी लोकांक मनान धरून जी कितें आमची कामां आमच्या आमदारा मार्फत जातलीं ताका सगळ्यांनी सहकार्य करचें. कोणूय जर थंय विघ्न हाडपाचो प्रयत्न करता जाल्यार समजोवचें, कारण हें जें डेव्हलपमेंट आसा तें लोकां खातीर आसता, एक कोणा आमच्या आमदारा खातीर न्ही किंवा एका पंच किंवा सरपंचा खातीर आसना, तर सगळ्या लोकां खातीर हो डेव्हलपमेंट आसता. तर तुमच्या सगळ्या पत्रकार मिडिया मार्फत हांव सगळ्या लोकांक विनंती करता की आतां जें डेव्हलपमेंट चालू जातलें ताका तुमी सगळ्यांनी सहकार्य करचें आनी ही मडकय एक उदरगतीक फाटलीं 23 वर्सां केल्या तशेंच ह्या मुखार व्हरपाचो प्रयत्न आमचो आमदार करतलो हें नक्कीच तुमच्या पर्यंत पावयता. वाडी तळावली आमचे जे ग्रामपंचायत बिल्डींग आसा ताचो प्रोसेस अंतीम स्टेजीर पावला. लँड आयडेंटिफिकेशन जालां आनी नक्कीच त्या वर्सा भितर हो सगळो प्रोसेस करून नवीन ग्रामपंचायत वाडी तळावली बिल्डींग घेवपाचो प्लॅनिंग आमच्या आमदारान केलां. त्याच बरोबर कासवाडा हांगा सिवरेज कनेक्शनां, म्हणजे जो लागींच दुर्बाट सिवरेज प्लांट आसा थंय जी घरां आसा, कारण दुर्बाट जशी घरां आसा तशीच कासवाड्यार आसा, सगळी तेकून आसा, जेणे करून जो सगळो सिवरेज हो गटारांनी काही आनी सोडटा ते बंद जावचें म्हणून सगळी सिवरेज कनेक्शनां दिवन ते दुर्बाट प्लांटाक ट्रीट जातले. हे पंचायतीक प्रत्येक पंचायतीन कामां जातलींच. त्याच बरोबर सोलर आज खूब अत्यंताचो म्हत्वाचो असो सोलर सिस्टम जे आमच्या आमदाराच्या प्लॅनिंगा मार्फत मडकय मतदारसंघान जी स्कूल बिल्डिंग्स आसा, जी प्रायवेट आसूं किंवा पब्लीक स्कूल्स आसा, तांकां रूफटॉप सोलर सिस्टम गव्हर्मेंट थ्रू दिवपाचो आमच्या आमदाराचें प्लॅनिंग आसा. आनी नक्कीच येता त्या 2 म्हयन्यान
जी जशी जशी स्कुलां आमकां एप्रोच जाता त्या तशे प्रोसेस करून ते आमी कंप्लीट करतले. त्याच बरोबर जी गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स पंचायत बिल्डिंग आसा ताजेरूय सोलर सिस्टम लावन जी कितें बचत जाता इलेक्ट्रिसिटीची किंवा एक ग्रीन एनर्जी यूज करपाचो प्रयत्न आमच्या आमदारान दवरला. तर परत एकदां तुमच्या मार्फत सगळ्या मडकय मतदारसंघाच्या लोकां कडेन हांव मागता की आमच्या आमदारान जी कामां हाती घेतल्या त्याच बरोबर जे सगळे सरपंच आनी पंचायत बॉडीन जी कितें कामां हाती घेतले ताका सहकार्य आमी सगळ्यांनी करचें. आमी तळवल्या ह्या भागांत मेन आमचो उणीर फिडराचे अंडरग्रावंड केबलीचो फावंडेशन स्टोन घातला आनी येता त्या ऑक्टोबर पासून हें काम सुरवात जातली आनी वाडी तळावली उणीर ते 2 काम आनी दुर्बाट पंचायत हातूंतले सगळे अंडरग्रावंड केबलींग आमी हातीन घेतला. ते फेब्रुवारी पर्यंतच सोंपतलें. त्याच बरोबर इतर जे पंचायती आसा ताजें काम टेंडरिंगा पयलीं जे एस्टिमेशन जाता ताजें काम चालू केलां आनी नक्कीच बेगिनात बेगीन हें करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. जे प्रायवेट प्रोजेक्ट्स आसा खास करून पुणे वाठारांत एक इशू जालो चित्रापूर मठाचो तातूंत आमच्या आमदाराचेय कांयनी नांव घेवन बदनाम करपाचो प्रयत्न केलो. पूण अशे संस्था ज्यांनी जागा खूब पयलींच घेतल्या तातूंत आमदाराचो कांयच हस्तक्षेप ना. पूण ज्यो आमच्यो संस्था आसा सोशल संस्था ते मागीर तो मठ आसूं किंवा आमचे तपोभुमी आसूं हे खास करून मडकय मतदारसंघान आसा आनी तातूंत आमकां एक अभिमान आसा की लोकां विशयी किंवा एक आमच्या संस्कृती विशयी जे प्रसार करता अश्यो संस्था आमच्या मडकय मतदारसंघान जाता आनी ताका जर सगळ्या कायद्याच्या कचेटीन जर बसता जाल्यार ताका सहकार्य हें आमच्या आमदार तर्फे तशेंच आमच्या पंचायती तर्फे सदांच आसतलें हातूंत मात्तूय दुबाव ना. खंयी जर कोणी विघ्नसंतोशी लोक असो प्रचार करता जाल्यार तातूंत लोकांनी बळी पडचें न्ही. योग्य ताजी सगळी म्हायती घेवची आनी ताजेर लोकांनी विचार करचो इतलेंच म्हाजें सगळ्यांक विनंती आसा. सुरवात केली रस्त्या वयल्यान जाल्यार रोड्स जे आसा ते हॉट मिक्सिंग ताचे जाल्ले आसा ऑलरेडी बिफोर जनरल इलेक्शन्स. दुसरी गोश्ट म्हणल्यार सेवरेजाचो प्लांट ऑलरेडी दुर्बाट आसा आनी आतां आमी आगापूर ते दुर्बाट सगळी सेवरेज जी आसा ती स्ट्रीमलायन करपाचो काम चालू केलां तें सुद्दां आमच्या MLAच्याच सपोर्टान. तशेंच आमच्या मिनिस्टरांची इच्छा आशिल्ली की आडपय एक स्पोर्ट्स ग्रावंड जावचो. सगळ्या गांवकारांची सुद्दां इच्छा आशिल्ली की हांगा एक स्पोर्ट्स ग्रावंड जावचो. स्पोर्ट्स ग्रावंडाची जी जमीन आसा ती ऑलरेडी स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीन अक्वायर केल्ली आसा आनी फुडलें काम सुरू जाल्लें आसा. तशेंच आमचे जुवारी न्हंयचे लागसार जे बांद आसा ते खूब वर्सां पयलींचे बांद आनी ते थोडे रिपेराक आयिल्ले आसा थोडे मोडिल्ले आसा ते आमचे मिनिस्टरान बांदून दिवपाचे येवजणी काडिल्ल्यो आसा. उदक हें हर घर जल ह्या स्किमी अंडर लोकांक पाविल्लेंच आसा. तशेंच MLAन सुद्दां आमकां वॉटर कनेक्शनाच्या बाबतींत कसलेच इश्यूज उणे अशें दवरूं ना. पूण हाचे फुडें सुद्दां 24 तास उदक दिवपाचो असो यत्न आमचो आसतलो. आडपय सगळ्यान इम्पॉर्टंट गोश्ट आसा ती फेरी पॉयंट. तशीच हो फेरी पॉयंट जो आसा तो रॅम्प इम्प्रूव करप, थंयसर एक पॅसेंजर शेड बांदप, फेरी कडेन वता ते रस्ते इम्प्रूव करप आनी थंय स्ट्रीट लायट्स घालप हो सुद्दां आमचो प्रयत्न आसा. अंडरग्रावंड केबलींग जशें मितील सरान सांगलें तें रोखडेंच चालू जावपा आसा. सो आडपय जो आनी एक मेजर इशू आसा तो म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी इशू तो अंडरग्रावंड केबलींग जातकूच रिजॉल्व जातलो. बाकीची जी सगळी मायनर कामां आसा म्हणजे स्मशान भुमी जावं बेल्स हे सगळें सॅनिटेशन गार्बेज हाका सगळ्यां खातीर आमी थ्रू जिल्ला पंचायत आनी ग्रामपंचायत फंड्स यूज करून तशेंच आमच्या मिनिस्टरां कडल्यान जी मदत मेळटा ते यूज करून आमी हे सगळे इश्यूज रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न केला. अंडर 15 फायनान्स सरकार आमकां गार्बेजा खातीर ऑलरेडी फंड्स दिता पूण तरी आसून आमचे मिनिस्टरान आमकां एडिशनल फंड्स दिल्ले आसा जे आमकां कलेक्शनाक ज्यो गोश्टी जाय पडटा गार्बेज कलेक्शना खातीर फायनान्शियली आमी खंय कमी पडपाक जायना
हे खातीर आमकां आमच्या मिनिस्टरान खूब मदत केल्ली आसा. एक आसा आतां रोडाचो तो हॉट मिक्स बेगीतल्या बेगीन जातलो. तेजे टेंडर जाल्ले आसा, वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा आनी बेगीतल्या बेगीन तो हॉट मिक्सूय जातलो. दुसरें आसलेलो आमचो ग्रावंडाचें काम कंप्लीट जाल्लें आसा. ह्या म्हाका दिसता फुडल्या वर्सा म्हटल्यार तें कंप्लीट जातलें आनी लोकांक तेजे ग्रावंडाचेर थंय खेळपाक जावं लोकांक जीम आसा, इंडोर स्टेडियम आसा तो सगळो यूज करपाक मेळटलो. तिसरें आसलेलें आमचें अपग्रेडेशन ऑफ हेल्थ सेंटर. मडकय सगळ्या वाठारांत अप टू पुणे सुद्दां हे हेल्थ सेंटर आसा, तेजो यूज जाता. आतां पयलीं फक्त स्ट्रक्चर आसलेलें, आतां जितकें डेवलपमेंट जालां तें आमच्या मिनिस्टरानूच केल्लें आसा आनी तें अपग्रेडेशन बेगीतल्या बेगीन आमी आमच्या मिनिस्टराक सांगलां आनी तें म्हाका दिसता बेगीतल्या बेगीन अपग्रेडेशन जातलें आनी मडकयच्या लोकांक नियर बाय लोकांक सगळ्यांक तेजो बेनिफीट जातलो. मडकय इंडस्ट्री आसा, इंडस्ट्री मडकय खातीर आसा, लोकांक गोंयकारां खातीर आसा. थोड्यांक दिसता की मडकयकारांक तें काम मेळना, पण मडकय इंडस्ट्री आसा मडकयकारांक काम दिता. पण थोड्यो गोश्टी आसा ते थोड्यांक गोंयच्या मडकयच्या भायरूय तांकां दिवचें पडटा, कित्याक सगळेच भुरगे शिकलेले आसना. जशी तांकां गरज आसता भुरग्यांची त्या प्रमाणे तांकां भुरग्यांक जॉब दिवचे पडटा आनी मडकय खातीर तर सदांच जॉब आसतात. आमी थंय प्रयत्न करीत आसता, आमचो मिनिस्टरूय प्रयत्न करता मडकयकारांक जॉब दिवपा खातीर आनी इंडस्ट्रियल जे इंडस्ट्री आसा ते सगळे आमकां सपोर्ट करता आनी मडकयकारांक जॉब दिता. आमची उदकाचो एक प्रॉब्लम आसलेलो तो बी सॉल्व जालो आसा. आतां डेली उदक लोकांक येता, सकाळीं 8 ते 2 पर्यंत उदक येता. थोड्यांक गरजवंतांक थोड्यांक उदकाचो उदक स्टोर करपाचो प्रॉब्लम आसा, तोवूय आमी मिनिस्टरा कडेन उलयल्या. मडकय वाठारांत थोड्यांक टँकी जाय उदकाचें उदक स्टोर करपाक, कित्याक थोड्या कडेन उदक स्टोर जायना आनी उदक स्टोर जायना नंतर तांकां थोडे प्रॉब्लम जाता, कित्याक नळ येता तो सकाळीं 8 ते 2 1 ते 2 सुद्दां. सो सांजच्या वराचेर नळ आसना आनी लोकांक ते स्टोरेज नासलेल्या कारणान तो उदकाचो प्रॉब्लम जाता. तोवूय आमी मिनिस्टरा कडेन डिस्कस केला. मिनिस्टरान सांगलां बेगीतल्या बेगीन आमकां कोणाक गरजवंतांक तांकां उदकाच्यो टाकयो दिवया म्हणून. अंडरग्रावंड केबलींग आसा, आमचे मोस्टली जे वायरींग आसा ते शेतांतल्यान गेल्ले आसा. सो शेतान कितें समज उदक जावं हे आमचें उदक भरलें जावं समज खांबे मोडले जाल्यार लायटीचो खूब इश्यू जाता. सो आमी ते मिनिस्टरा कडेन डिस्कस केला. ते प्रत्येक ते ट्रान्सफॉर्मर आसा तेका अंडरग्रावंड केबलींग बेगीतल्या बेगीन करात. ते रोडा वयल्यान जाल्या नंतर तो लायटीचो मोस्टली इश्यू सॉल्व जातलो आनी बाकीच्यो ज्यो केबलींग आसा ते अंडरग्रावंड बेगीतल्या बेगीन करा अशें मिनिस्टराक सांगलां. सेवरेज ट्रिटमेंट प्लांट आमच्या आमदारान दीस खास करून जी आमच्या वाठारांत हाडले म्हणजे गांवकऱ्याक हो पयलो जातालो शहरांत आनी तो बांदोड येयलो. आयज सेवरेजीचें काम चालू जावपाचें हेजेर आनी कंप्लीट काम आसा तें कंप्लीट जातलें, त्याच बरोबर प्लांटूय जातलो. दुसरी गोश्ट आसा ती उदकाची प्रॉब्लेम. तो उदकाचो प्रॉब्लेम आमच्या आमदारान सांगला जाता तितके बेगीन तो सॉर्ट आवट करतलो. आनी आयज जे आमचे पावर मिनिस्टर आसा आनी तेंचे आमचे काही इस्टिमेट आहा तेजो प्रोसेस चालू आहा ते अंडरग्रावंड केबलींग तेवूय जातले. बांदोडकर ग्रावंड हो आसा तो काही दिसांनी फाटल्यान न्यूजार आयिल्लें आयकल्लें ते काम ऑक्टोबराच्यान चालू जातलें. जे काही कार्पेट आसा ते रिप्लेसूय जातल्यो. तेच बरोबर जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान आमची कामां चालू आसा आनी आमी पंचायत स्पेशल आमचे 15 फायनान्सांतल्यान जे गांवां स्मशान कुडीची गरज आसा ती आमी दितले. तशेंच जे ओपन स्पेस आसा ते आमी डेवलपमेंट करतले आनी काही ज्यो आमची मेन प्रायोरिटी आमची गार्बेजी आहा. आतां आमचो सुको कचरो उखलतात तेच बरोबर आमचो जवळ जवळ 1 म्हयन्यान आमचो प्लांट चालू जातलो. सगळे प्रॉब्लेम सॉर्ट आवट करपाचे आमचे प्रयत्न आसा आनी ते आमचे फाटल्यान सदांच आमच्या आमदाराचें सहकार्य आसा. बॉम्बे बाजार तरेकवार साड्यांचो खजिनो आसपी गोंयचे नामनेचे ठिकाण बॉम्बे बाजार. साड्यो स्वता खातीर घ्या किंवा भेट म्हणून दिया. तुमच्या पसंतीच्यो सगळ्यो साड्यो आमच्या दालनान आसा. पारंपारीक साडी, डिझायनर, सिल्क, लेहंगा माफक दरान उपलब्ध. तशेंच स्टिचिंगची सोय. सगळे सण आता लागीं पावला. आयजूच भेट दियात बॉम्बे बाजार, 18 जून रोड, पणजी.